आमची ती आवड. आनीक खेरीत भाशेन ही माडी आमकां दुसरी कुणा आमकां दिता ती म्हणल्यार खुशालकाय, संतोष, आनंद आमकां हाडटा. ती कशे भाशेन आनंद हाडटा? मारिया ह्या संवसारान चलमान हाय. आनी खेरीत भाशेन मोगाळ भयणी भावानो ही माडी आमकां खेरीत भाशेन आमचें देवस्पण आमचें वाडोवंक, मारयेच्या पावलांनी आमी चलूंक, मारये भाशेन आमचें जिवीत आमी जिवंक ही माडी आमी उबारता. आनी शेवटाक आमी ह्या माडये बरोबर आमची कितें उबारता? मागणी आमी उबारता. सायबीण मायक आमकां राखूंक, आमकां सांबाळूंक आनी आमच्या बरोबर सदांच आसूं. आमी आयज हे माडयेचे जल्माची लागशिल्ली तयारी करता आसतना खेरीत भाशेन आमी माडयेचेर